देव बरो दीस दिवं। आयच्या देवाच्या उतरान तुमकां मायेमोगाचो येवकार। आयचें पयलें वाचप कोलोसकारांक बरयलेलें चिठी वेलें आसा आनी लुकाचें शुभवर्तमान। हो गूट म्हळ्यार तुमचें सवें आसा तो क्रिस्त तुमचे मोहिमेचो भरवसो। कोलोसकारांक आवेस्वर 1:27b। मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी नदर मारल्यार पावलू आमी खरें जेजूचे शिश जातले जाल्यार कितें करूंक गरज आसा तें आपल्या जिविताच्या उदाहरणान स्पश्ट करता। आमी जेजूचे शिश म्हणटोच पवित्र सभेचे सेवक। पवित्र सभा म्हळ्यार आमी सगले। तशें तर आमी जेजूचे शिश एकामेकाचे सेवक जाता। दुसरें म्हळ्यार आमी जेजूचे शिश एकामेकाचे सेवक, एकामेकाक स्फूर्ती दिता आनी शिशांचे कार्य जबाबदारेन पाळटा। कुस्त दोग सोदचे जाल्यार पासून पवित्र सभे पासत खुशालकायेन सोंसता। देवान म्हाका विचला आनी भरवशाचो गूट जेजू म्हजे स्वाधीन केला सगल्या लोकांक ताचो संदेश परगट करूंक, कित्याक तोच जेजू म्हजे भितरल्यान वावुरता आनी झुजता। आमी जेजूचे शीस ताचे भितर लिपलोले गिरेस्कायेचे नियाळ कोत्ता आनी शाणेपणान आनी जाणवायेन दुसऱ्यांक वांटता। देवा आमच्या बापा, तुजे उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी। सुमिया जेजू क्रिस्ता, बापाची कशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी। पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट। आमेन। आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं। आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव।